जेजू क्रिस्ताच्या नावात तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हज्या आत्मीक चॅनलाक स्वागत. मोगाच्यानो आयचो संदेश जावन आसा देवबिरांत. देवबिरांत म्हळ्यार कितें? इब्रियांक बरयल्लें पत्र 2 अध्यायांत 2 वाक्य. देवदूता वरवीं आमच्या पुर्वजांक परगट जाले उतार तांचे मदें सदांच स्थिर रावले. ताका विरोध वचोन केल्या सर अपराध्यांक वा अविधेय करण्याक फावो ती शिक्षा तांकां मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. पुर्वज म्हळ्यार मोगाच्यानो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या पयले इस्रायल लोक. त्या इस्रायल लोकांक देवान ताजे उतर मोयजे आनी आपल्या प्रवादी मुखान ताका कळीत केले. तांणी काल केले म्हळ्यार ते तांणी स्विकार करूं ना. ते स्विकार करनासतना तांणी त्या उतराक विधेय जावना आनी विधेय जायनाटल्या टायमार तांणी अपराध केलो. ते दाडा देवाचो राग इस्रायला लोकां वयर आयलो आनी काल जालें म्हळ्यार इस्रायल त्या लोकांक देवान कठीण शिक्षा दिली. हे आमकां पोरण्या सोल्यांत आमकां वाचोंक मेळटा. देखून मोगाच्यानो आमी काल करचें म्हळ्यार आमी देवा थंय विश्वास दवरलो, आमी देवा थंय भक्त दाखोवन जर तर ताजे उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार देवाची शिक्षा आमच्या वयर येता म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. देवबिरांत म्हळ्यार आमी देवा कडेन मागणें करचें मात न्हय. आमी काल करचें पयल्यान पयलें आमी ताज्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. ताजे उतराक आमी महत्व दिवचें. कारण कितें म्हळ्यार ताज्या उतराक जीव आसा आनी त्या उतरा प्रमाणे चला जाय म्हूण देवाची खुशी जावन आसा. देखून मोगाच्यानो आमकां मुखार अशें वाचूंक मेळटा. येद्या वर त्या तारणाची परवा आमी करिना जाल्यार आमी कशें त्या शिक्षेंत सुकून घेवयेत. पळय मोगाच्यानो, येद्या वर त्या तारणाची परवा, तारण म्हळ्यार इतल्या व्हडल्या सडवणाची आमी परवा करिना जाल्यार आमकां त्या शिक्षेंत सुकोवंक साध्य ना. कोणाडचें साध्य ना. कारण कितें म्हळ्यार कोणी जावं दी ह्या संवसारांत जिवनचो सोम्या जेजू क्रिस्ताक वळखून सोम्या जेजू क्रिस्ता विश्वास दवरलो मनीस ताज्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार त्या व्यक्ती वयर ताजी शिक्षा खंडीत येतली. कारण कितें म्हळ्यार आमकां एक शिकोवण आसा. शिकोवण म्हळ्यार हे देवाचें उतर. आमकां मागणें जाय तें सगळां मागणें आमी जेजू क्रिस्ता थंय मागणें करन जर तर ताजे उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां कितेंय आमकां देवातान आमकां मेळचें ना. आमकां काल मेळटा ताजी शिक्षा मेळटा. अशें आमकां हिब्रियो घरांत बरयल्ल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. कारण कितें म्हळ्यार सोम्यानच तें आमकां पयलें परगट केल्लें जावन आसा. हे देवाचें उतर प्रत्येक जावन सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या पासून 2000 वर्सां पयलीं संवसाराक येवन आमकां तें परगट केल्लें जावन आसा. आनी देखून आमी स्विकार करन सोम्या जेजू स्विकार करन ताजेर विश्वास दवरन जर तर आमी ताज्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार खंडीत जावन आमकां ती फावो ती आमकां खंडीत जावन देवाची शिक्षा आमकां मेळटली. देखून मोगाच्यानो देवाक भिवची गरज ना. कारण कितें म्हळ्यार देव जावन आसा मोगाळ आनी दयाळ. तो आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा. आमी काल करचें आनी त्या देवाक आमी भिवची गरज ना. आमी खंय भियेचें म्हळ्यार ह्या उतरांत आमी सुकोवन येता म्हळ्यार बे आमचे भितर आसा जाय. केदाळे आमी मागणें करचें सोम्या जेजू तुज्या उतरांत हांव सुकोवन वचूं म्हाका सोडनाकाय. ते बे आमचे भितर आसा जाय. आनी ते बे आमचे भितर आसून आमी मागणें केल्यार खंडीत जावन सोमी जेजू क्रिस्त आमचें जिवीत बेसावानी भरतलो. कारण कितें म्हळ्यार तो आमचो मोग करता. देखून आमी कशें आमी देवाचो मोग करता पळय तशेंच ताजे उतराचोय मोग करी जाय आनी ताजे उतरा प्रमाणे चला जाय. ही जावन आसा देवाची खुशी. आनी अशेंच मोगाचें एक वापर अशी आसा. मातेवान बरयल्ली सुवार्त 22 अध्यायांत एक वापर अशी आसा. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारणी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयत. एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक व्हरें जेवण केलें. जांकां वळीक सांगलेलें तांकां आपोवन हाडूंक म्हणून आपल्या साकरांक ताणें धाडलें. पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडून ताणें सांगलें म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यांत सक्कडी आयत जाला लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण तांणी गण्य करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलतेच रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, एकलो आपल्या आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकलाप करन तांकां जिवशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपले सैन्य धाडून त्या कुणीगारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचे शहर भस्मून सोडले. ही जावन आसा ओपर. ह्या ओपारीचो अर्थ असो आसा मोगाच्यानो सर्गींचे राज म्हळ्यार सर्गींचे राज अशें म्हणे तेका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक व्हरें जेवण केलें. जांकां वळीक सांगलें
तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडले, पूण ते येवंक आयकले नात. कारण कितें, हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांक आयलो इस्रायला पासत, इस्रायलाच्या बाचावे पासत, इस्रायलाक सर्गींचें जिवीत दिवच्या पासत, सर्गींच्या जेवणाक आपोवंक तो आयलो जावन आसलो. आनी ते काले गेले म्हळ्यार इस्रायलांनी ताका स्विकार करूं ना, इस्रायलांनी ताचे उतार आयकोना, ताका स्विकार करूं ना. हालेलुया. देखून काल जालें म्हळ्यार त्या जेवणाक तांकां आपयलें जेवण, तांकां रेडी करून दवरलें सर्गींच्या जेवणाक ते येवनात. ते म्हणूंक लागले आमकां नाका, आमकां तुजी गरज ना म्हणून तांणी सोम्याक तिरस्कार केले. आमकां पळोवंक मेळटा न्ही मुखार वाजेलांनी. आनी मुखार काल जालें मोगाचें न्हू. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हणलें, वरां जेवण तयार आसा, पूण आपयल्या ओवळ्यांक ते फावो ना जाले. हांवें कोणाक आपयले, आमी पयल्यान पयले हांवें इस्रायलाक आपयले, तांणी ते तिरस्कार केले, तांकां ते फावो ना जाले. देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. प्रेज द लॉर्ड. अशें ताजे साकूर वाटांनी गेले आनी मेळ्ळेले सोमेस्तांक बोऱ्यांकी खोट्यांकी ताणें जमा केलो आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. पयल्यान पयले स्वामी जेजू क्रिस्त आयलो इस्रायला पासत, इस्रायलाक बाचावी दिवच्या पासून, म्हळ्यार इस्रायल लोकांक सर्गींचे वाट दाखोवंक, ताका सर्गींचे जिवीत दिवंक तो आयलो जावन आसा. ताणें ताका तिरस्कार केलो आनी ताणें तिरस्कार केल्ल्यांक काल देवाक राग येयलो. तांणी तिरस्कार केल्ल्या वरवीं काल जालें मोगाचें मुखार आमकां अशें मेळटा, तुमी वसा तुमी राज रस्त्यान कितले तुमकां मेळटात तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. आनी तांचे साकूर वाटांनी गेले आनी मेळ्ळेले सोमेस्तांक बोऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमा केलो आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. मोगाचें तो इस्रायल लोक जावन आसलो देवाचो संत लोक, आनी सैरी म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय आमी जावन आसात. प्रेज. इस्रायलांनी तो नाका म्हणून सोडल्यान कारण सोडले देव सोम्याक तांणी तिरस्कार केल्ल्यान ती सोडून आज आमकां मेळ्ळ्या. उतरान आमकां ही ओपारी अर्थ असो जावन आसा, इस्रायल लोकांनी ते सर्गींचे जेवण तिरस्कार केल्ल्यान बायलो लोक म्हळ्यार इस्रायल सोडून आज काल जाला सगळ्या संवसारांत 75% लोक क्रिस्तांवपण जावन क्रिस्ताक वळखतात. ते आमकां पळोवंक मेळटा न्ही. आज इस्रायलेक सोडून 75% लोक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो विश्वास दवरता. कारण कितें म्हळ्यार तांणी ते दळ तिरस्कार केल्ले ते उरल्यांक मेळ्ळे. सो आंत वाचूंक अशें ते स्पश्ट आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. आज संवसारचो 75% लोक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो विश्वास दवरता. आनी मुखार आमकां अशें मेळटा, सैऱ्यांक पळोवन राय मोटवाक आयलो. आनी एक दीस अशें घडटा मोगाचें न्हू. एक दीस सोम्या जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येताना थंय काल जाता म्हळ्यार लग्नाचे नेसनांतल्याक एकल्याक ताणें देखलो. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार लग्नाची न्हेसोन म्हळ्यार देवाचें उतर. आज सगळे लोक 75% संवसाराचो लोक जेजू क्रिस्ताचो विश्वास दवरचे सामा हर एकल्याक सोम्या जेजू क्रिस्त जाय, ताजो मोग जाय, ताजे कडेन आमकां पिडा गूण जाय, ह्या सैतानांतून आमकां सैतानाच्या हातांतून सुटका मेळ्ळा जाय, आमकां आशिर्वाद सगळे जाय, पूण देवाचे उतर नाका, ताजे उतर आमकां नाका, ताजे उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक रेडी नात. हे जावन आसा लग्नाचे नेसनांतल्याची गत. देखून मोगाचें न्हू, सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येताना जर तर आमी आपयले सैरे, आमी सर्गींच्या जेवणाक आमी बसलेल्या सैरे आमच्या भितर देवाचे उतर ना जाल्यार काल जाता. हाजे मुखार आमकां अशें वाचूंक मेळटा, इश्टा लग्नाचें न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय, पूण ताणें जाप काडली ना. सोमी जेजू क्रिस्त संवसाराक दुसरे फावट येताना आमकां जर तर आमी ह्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार ताज्या सवालाक आमचे कडेन जाप आसची ना. कारण आमकां कळीत आसा आमची भक्त बायल्यान मात्र. आतां देवबिरांत म्हळ्यार काल बायल्यान भक्त दाखोवची न्हय मोगाचें न्हू. देवबिरांत म्हळ्यार सगळ्यांचे मुखार बायल्यान भक्त दाखोवची न्हय. देवबिरांत म्हळ्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें. आनी आमकां कोणें मेसवा जाय, मनशांनी न्हय, देवान मेसवा जाय. आमची भक्त देवान मेसोवन आमकां प्रतिफल दी जाय. आनी देवान आमची भक्त मेसवा जाय वय जाल्यार मोगाच्यान आमी काल कर जाय, पयल्यान पयले आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक स्विकार केल्या उपरांत ताज्या उतरा प्रमाणे चला जाय. पवित्र पुस्तकांत आमकां कितें शिकयलां पळय त्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. कारण पवित्र पुस्तकाची उतरां कोणाची जावन ती सोम्या जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात. आनी जो कोण सोम्या जेजू क्रिस्ताक विश्वास दवरून ताज्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार त्या व्यक्ती खंडीत जावन ते सर्गीचें जिवीत
त्या सर्गींचे जेवण आमकां मेळटलें म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. आनी मुखार अशें बरयलां, तोवड रायान साकरांक सांगलें, ताचे हातपाय बांदून ताका बायल्या काळोखांत उडया, थंय जाताले रडणे आनी दांत गिल्लोनी. कोणी जावं दी, क्रिस्तांवपणांत जल्मून, ह्या क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मून जर तर देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार ताची अवस्था कल जाता, ताका ताचे हातपाय बांदून ताका बायल्या काळोखांत उडया, ताका एंकोडाचें जिवीत मेळटलें. हे जावन आसा देव भिरांत. हे बे आमचे भितर आसा जाय. मोगाचें न्हू, हांव पयल्यान परतें रिपीट करता, आमचो देव मोगाळ आनी दयाळ जावन आसा. पूण जर तर आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार आमकां सर्ग नश्ट जाता. आमकां उतरांत आमकां अशें मेळटा, ताका काळोखांत उडया, थंय जाताले रडणे आनी दांत गिल्लोनी. कित्याक आपयले सबार आसात पूण विंचून काडलेले तोडेस. वय आज 75% संवसारांत लोक क्रिस्तांव आसल्यार मोगाचें न्हू, आमी एक चिंतून काडचे, विंचून काडचे कोणे? ते सरस्वरा देवान या सोमे जेजू क्रिस्त. त्या विंचोवण्यांत हांवें आनी तुवें आसा जाय. वय जाल्यार मोगाचें न्हू, आमी काले कर जाय देवाच्या उतरा प्रमाणे चला जाय. देखो न्हू, लुकान बरयली सुवार्ता 6:46 वाक्य, म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हूण आपयतात, पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात. कित्याक? ही जेजू क्रिस्ताची उतरां. जेजू क्रिस्त लुकाचे सुवार्तेंत 6:46 म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हूण आपयतात. कारण कितें म्हळ्यार जेजू सकडांक जाय. जेजू आमकां पिडा कोण करूंक जाय, जेजू आमकां बेसांवांनी बरोवंक जाय, जेजू आमकां समाधान दिवंक जाय, तें सामा. पूण एक पूण हांव सांगता तें तुमी करिनात, पूण ताची उतरां आमकां नाकात. तशें जावं नजो मोगाचें. आमकां जेजू कितलो इम्पॉर्टंट की तितलेच ताजी उतरां आमकां इम्पॉर्टंट. आनी परतें सांगता, जो कोण ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता आनी चलता खंडीत जावन सोमी जेजू क्रिस्ताचो हात सोडचो ना. कारण तो ताजे उतरा प्रमाणे चलतल्या मनशाचो मोग करचो देव जावन आसा. आनी तशेंच मोगाचें न्हू, मातयेन बरयली सुवार्ता 7 अध्यायांत 21 वाक्य, म्हाका सोमिया सोमिया म्हूण उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिकचो ना. बागार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी व्हरता तो सर्गींच्या राज्यांत रिकतलो. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोमिया सोमिया, तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्ही, तुजे नांवी आमी देंवसार धोंडयल्यात न्ही, तुजे नांवी आमी आसार्या केल्यात न्ही. तोळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लबदले न्हू, म्हजे तावन पयस सरा. प्रेज द लॉर्ड. ह्या उतरांचे बे आमचे भितर आसा जाय. हे जावन आसा देव भिरांत म्हणल्या उतराचो अर्थ. एक क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मून सोमिया सोमिया म्हणून म्हाका उलो मारतालो, खंडीत जावन कोणी सर्गींच्या राजाक रिकचो ना. कोणी जावं दी, जेजू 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 म्हणून आमी सांगून आमी जर तर ताच्या मुखार आमकां वचून म्हणटा, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी व्हरता तो सर्गींच्या राजांत रिकतलो. बापाची खुशी कितें जावन आसा? बापाची खुशी इतली जावन आसा, एकल्या पुताक वळखून कान घेवन ताज्या उतरा प्रमाणे चला जाय आनी जिये जाय. ही जावन आसा आमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. ही जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताची खुशी. ना तर काय जाता, आमी कितले मागणे केल्यार, आमी कितले सोमिया सोम्या म्हणून उलो मारल्यार, त्या झडतीच्या दिसा, त्या एक दिसा आमकां सगळ्यांक एक झडती आसा संवसारांत, त्या दिसा काल घडटा म्हळ्यार तोळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, म्हाका तुमची वळखूच ना, खोट्यापणाक लबदले आनी म्हजे तावन पयस सरा. देखून मोगाचें न्हू, असले हे कश्ट हे आमकां मेळना जाल्यार आमी काले कर जाय, आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. हे जावन आसा देव भिरांत. हो जावन आसा देव भिरांत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ. देव भिरांत म्हणल्यार बायली दाखोवणी न्हय ती. ते जाय देव भिरांत, आमकां देवाचे बे भिरांत जाय, बट देव भिरांत म्हणल्यार बायली दाखोवची न्हय. आनी एक तो आमी स्पश्ट स्पश्ट अर्थ कितें म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक धर्म स्थापक करूंक येवना. सोमी जेजू क्रिस्तान खंयचो एक धर्म स्थापन केल्लें आमकां ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळना. सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक सोडवून दिवंक आयलो जावन आसा. तो ह्या संवसाराक सैतानाच्या हातांतून बाचाव करूंक आयलो जावन आसा. आनी एक धर्म स्थापन करचे उद्देशान तो बिलकूल येवना. तो आयलो एकच उद्देश, कोणी जावं दी आकाशा पोंदा जिवंसो मनीस त्या येवकाडाक वचनासतना ताणें सर्गींच्या जेवणाक ह्या सर्गींच्या राजाक रिगेचें म्हणल्यार एकच एक उद्देशान तो 2000 वर्सां पयलीं ह्या संवसाराक आयलो जावन आसा.
आणि कोणी जाऊन ताका स्वीकार करन ताज्या उतराप्रमाणे जियेल्या व्यक्तीक खंडीत जावन ते सर्गीचें जेवण हे सर्गीचें रास ताका मेळटलें म्हणून आमकां ह्या वांजेलांत ते पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. देखून मोगाचें न्हू आमी चड आनी चड आमकां संतोशाची गजाल आमी क्रिस्तांव आमकां सक्कड गोत्ता आसा. आमच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक आसा आमकां वाचोंक गोत्ता आसा. आमी वाचूं मात न्हय मोगाचें न्हू ताज्या प्रमाणे आमी जियेल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आशिर्वादांनी भरतले आनी एक दीस सर्गीच्या राजांत देवाक मुखामुखी पळोवनचे भाग आमकां मेळटले. म्हजो संदेश आयकल्यार हर एकल्या पासून तूं एक मागणें करन हो आयचो संदेश हांव आखेर करता. हालेलुया. थँक्यू जीसस. अर्गान तुका सोमिया जेजू, ओगळाक तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू, आराधन तुका सोमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळा दयाळा बापा आयचो संदेश दिवंक तुवें म्हाका हो अवकाश दिल्ल्या पासून तूं हांव तुका अर्गान दिता. पयल्यान पयलें हांव तुका अर्गान दिता. कारण कितें म्हळ्यार म्हाका तुवें त्या सर्गीच्या राजाक विसलेल्या पासून तूं एका टायमार आमी संवसारी मनीस जावन आसले जाल्यार तुजे सुवार्ते मारिफात हे आमच्या देशांत येवन तुजी वळख आमी काणयेवन तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक एक बरें एक क्रिस्तीय जिवीत म्हाका दिल्ल्या पासून तूं हांव तुका अर्गान दिता. तशेंच आनी मुखार तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक बापा तूं म्हाका कुमो कर. पवित्र आत्म्या म्हाका तुज्या उतराची जाणवाय दी म्हूण मागणें कर. ह्या उतरांत सुकोवन वचनासतना त्या उतरा प्रमाणे मात्र जियोंक म्हाका कुमो कर म्हूण मागणें कर. तशेंच दयाळ बापा म्हजो संदेश आयकतल्या ह्या म्हज्या विक्षका पासून वर्गात तांचे वयर तुजी दयाळाची दिश्ट दवर बापा. थँक्यू जीसस. कोणी नश्ट जावं नजो, कोणी सर्गीच्या जेवणात नश्ट जावं नजो, त्या सर्गीच्या राजात नश्ट जावं नजो, कोणी येवंकडक वचो नजो म्हणली तुजी खुशी जावन आसता. देखून मोगाचें चड देखून मोगाळ बापा चड आनी चड तांणी तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक त्या उतराचें ज्ञान तांकां दी म्हूण मागणें कर. तांणी सगळ्यांनी वांजेल पवित्र पुस्तक वाचतना ते एक समजोनी त्या उतराची समजोनी तांकां तूं दी म्हूण मागणें कर. थँक्यू जीसस. तुका सांग महिमा बापा, तुका सांग वर्ग बापा, तुका सांग महिमा बापा. हे मागणें तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोडवंदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान मागून कान घेता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.